हातून पयल्या सुवातेर एडमिनिस्ट्रेशनान हो सरकार फेल जाल्लो आसा. It is a disaster. आनी डिझास्टर जातकूच डिझास्टर मॅनेजमेंट पळय आसा, जो सेंट्रल सरकारान, सेंट्रल गव्हर्मेंटान एक कायदो काडलेलो 2005चो, एमेंड करून 2025 केल्लो. तो डिझास्टर मॅनेजमेंट कमिटी जी आसा, जाचो चेअरमॅन गोंयान जावन आसा आमचो चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत, आनी ताजे अंडर दोगूय कलेक्टर आसा, हांणी टेक ओवर करपाचें तें ताणें करूंक ना. पीडब्ल्यूडीचें उदक येता तें सारकें आसा, तातूंत कांयच प्रॉब्लेम ना. प्रॉब्लेम खंय आसा, जें पळय घरांनी लो उदक येता तातूंत ई कोली आनी सगळें फिकल हें पासून मेवलां. तें कित्याक मेवलां? There is a reason. कित्याक पीडब्ल्यूडीचें पळय उदक टँकीन येता तातूंत बिल्डर बील आपणाचें साल्वार करपाक बोर, इलिगल बोर पळय मारलेली ताणें, तें उदक काडटा. तें उदक खंयचें? तें उदक ग्रावंड वॉटर. आनी इतलीं वर्सां ताजी एसटीपी फेल जाल्ली. ती एसटीपी फेल जाल्या म्हूण सुवेज, टॉयलेट उदक सगळें तें जमनीन गेलां आनी तें उदक तूं काडटा आनी उदकाचें पियोवपाचें टँकीन मिक्स करता. सो पीडब्ल्यूडीचो कांयच फॉल्ट ना, फॉल्ट आसा बिल्डराचो. Builder is culpable of homicide, I will say. कित्याक 304 लोक हांकां अफेक्ट जालो. ऑफिशियल फिगर 156, बट जे लोक आयएनएस संजीवनीन गेले काय जिवंतीन गेले, थोडे लोक प्रायवेट हॉस्पिटलान गेले, तांचो रिकॉर्ड येवंक ना. चिखले हॉस्पिटलान खंय गेले तांचोच रिकॉर्ड आयिल्लो आसा. So it is a major disaster. आनी बिल्डराक सेव करपाक आनी ही सगळी पळय इन्सिडंट आसा तो हशहश करपाक, धांपपाक खुबसो प्रयत्न जाल्लो आसा. जेन्ना हांवें एक लेटर केली ऑफिशियल आनी इन्क्वायरी मागली, तातूंत सगळे South Goa collector, chief minister as a chairman of Goa disaster management, South Goa collector ex officio chairperson, मागीर डिप्युटी कलेक्टर, मागीर health secretary, PWD, Goa State Pollution Control Board, sewage, Goa sewage हे पळय आसा डिपार्टमेंट, ते सगळे इन्वॉल्ड आसा हातून. तांणी ताबडतोब एक्शन घेवपाचें, घेवंक ना तांणी. आनी आतां जेन्ना हांवें लेटर केलें, ऑफिशियल इन्क्वायरी मागली, तेन्ना हेल्थ सेक्रेटरी ते लोकांक सांगता अफेक्ट जाल्ले तांकां through one official of Cortalim public primary health centre, तांकां लोकांक सांगता तुमी सेक्रेटेरिएटान येत आपणाक मेळपाक, हांव तुमकां अपॉयंटमेंट दिता. अरे, थोडे दीस पयलीं सांगतालो सरकारी तुमच्या दारार म्हण. एक हेल्थ सेक्रेटरी तांकां आपणाच्या दारार आपयता ऑफिसान, जे जखमी जाल्ले आसा त्या लोकांक आपयता. दुसरें, डिप्युटी कलेक्टर तांकां आपयता आपणाच्या ऑफिसान. कितें जालें, कशें जालें, he is suppose to take action. तो तांकां आपयता. Goa State Pollution Control Board थंय तांकां आपयतात, यो तुमी हांगा येत, आमकां सांगा. जेन्ना हे स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान गेले, मेंबर सेक्रेटरीक मेवले आनी तांणी सांगलें, "We want to meet the chairman." चेअरमॅनान एका पिवनाक भायर धाडला आनी विचार कोण आयल्या. The moment they heard the chairman of Goa State Pollution Control Board, ताका कळून आयले की प्रभू वियोलाटाचे लोक आयले म्हूण, तांकां इमिजिएटली धांवडावन घाले. He refuse to meet. That means कोणाचो प्रेशर आसा, बिल्डराचे पयशे कोणे घेतले ते इन्क्वायरी जावपाक जाय. We have to find out. इतलो पॉवरफूल बिल्डर. आनी हें पळय जाता, हें 5 वर्सां जालीं हें चलना. आतां न्ही, there have been multiple cases of diarrhoea and poisoning. हें पळय इतलें व्हडलें जालें म्हूण आतां भायर आयलें. सो हातून जस्ट कॉस्मेटीक मेडिसीन लायलें म्हूण जायना. फर्स्ट ऑफ ऑल, लोक हांगा एक्टिविस्ट बोबाड मारता, एनवायरमेंटलिस्ट बोबाड मारता. The carrying capacity of the villages has failed, completely collapse. Construction immediately बंद करा ऑल ओवर गोवा. पळय, पयली कॅपॅसिटी पळया. Can PWD supply water to the people जे ऑलरेडी आमचे गोंयकार आसा? सेलावली डॅमाचो सप्लाय पुरो काय? ओपा डॅमाचो पुरो काय? ओपा ट्रिटमेंट प्लांट आसा तो पुरो काय? हे सगळें चॅक करपाक जाय. तुमी फक्त लायसन्सां दिता, परमिशनां दिता, मोर कन्स्ट्रक्शन मेगा, कित्याक तुमकां पयशे मेवता, हप्तो मेवता. So we will expose this. हें आमी ओगी रावपाक ना. फाल्यां खंय हांगासरलो स्थानीक एमएलए आनी मिनिस्टर, पंचायत ताणें आपयल्या खंय, तुका कांयच मेळोंक ना थंय येवपाक. तेन्ना you did not have that courtesy and humility. जे लोक तुजे वोटर आहा, तुजो गांव तो, थंय येवपाक तुका टायम मेळोंक ना. आतां तांकां थंय आपयल्या आनी आमकां खबर गमल्या की थंय खंय बिल्डराक बसयतलो. म्हणजे बिल्डर तांकां इंटिमिडेट करतलो रेजिडेंट्सांक, कित्याक जेन्ना रेजिडेंट्सान लेटर केल्ली की बिल्डर असो असो आमकां हें करता, बिल्डरान तांचेर केस घाल्या स जाणांचेर अटेम्प्ट टू मर्डर म्हूण. So you can imagine to what extent the builder has gone and to what extent different government authorities are supporting the builder. जेन्ना इलेक्शनाच्या टायमार हे पयशे घेतात, आतां पळय वोटर आसा तांकां त्रासान घाल्ले आसा. We will take this to the logical conclusion. आमी कशेंच सोडपाक नाय.